हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमुगाचो येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. आतां तुमचे मुखार आमगेलो गोंयकार भाव भयणी चो ग्रूप स्पेशल ती येयले सिटी सेंटराक. सगळीं आमी मेळ्ळे एकमुखाक आनी जिवा एकदम बरें चले. जायत पावटी फाटल्या दिसांक गोंय गेले तेवढ्या जाय जाण म्हाका लोक मेळ्ळा ही बाजारांत गेलो कडेन आनी ही गेलो कडेन आनीक मुठाय तुगे व्हिडिओ चोयता म्हूण तें एक जिवा तेतून एक उमेद अशी येता, बरें दिसता जिवाक. तें म्हज्यान तुमकां हिंगा हेजेर व्हिडिओचेर सारकें हें करून एक्सप्लेन करून जावपाना. एक खुशालकाय भोगवता कित्याक बाबा मुगे कोणें जाल्यार चोयता आनीक बरें दिसता. म्हणजे कोणें मुगे सबस्क्रायबान म्हाका आटेर ही मेळ्ळें जाल्यार जाप केली जाल्यार तें एक भाशेन खुशालकाय. आनीक आमी मेळ्ळें जायत उलयलें पूण आमगे ती थोडीं ती गोंयकार भयणी आहाय त्यो लजताय कॅमेराचेर येवपाक. तें तुमकां कळटलें हेजे व्हिडिओचेर. आनीक हांवें काल एक व्हिडिओ घायला आमगे इंडियन शिपाचेर बोटीचेर ते इराणी इस्लामीक तो ग्रूप आहा तेमी ते कोण सांगोन ते एटॅक कोताय तें हांवें तुमकां हें घायलां. आनीक तो व्हिडिओ चोयाय मुगेलो. आनीक मुगे व्हिडिओ तुमी शेअर कोराय सोगल्यांक. आनीक सबस्क्रायब कोराय कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी आनी सबस्क्रायब केलें तेंकां चड देव बरें करूं. आनीक हेच भाशेन तुमी मोग दाखोवचो सदांकाल. हांव तुमगे आनी चड उगत पिडे कोना, दाखलो व्हिडिओ हांव आनीक बेश्ट सायडीन आमी ती ही गेलें तें बेश्ट हांवें घायला आनीक हो तुमच्या मुखार दवरता. ओके. सांगपा म्हळ्यार कितें, म्हजे बारार अमेरिका बी काम कोताले तेवूय म्हाका मेळ्ळे थिंगा आनी एकदम जिवा एकदम बरें चलें. आमगेली बाराबर काम कोता ती हाको हे मेमरी ही ताजी अशी जाली. तेवूय तुमी चोया हेजेर. आनीक ओके. आनी कांय हेजेर उलोवपाक कांय ना. इतल्यान मागीर दुसरे व्हिडिओचेर मेळचें. हे थोडे फोट काडले ते तुमचे मुखार दवरता. हे एक उडगासाय अशें आमगे गोंयकार भावांक आनी भयणीक आयलँडाचेर मेळ्ळे आमी. उडगासाय हांवें फोटो घायले तुमकां दाखोवपाक. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमुगाचो येवकार. आतां तुमचे मुखार आमगे धाकलो गोंयकारांक ग्रूप हिंगा आयलँडाचेर तुमकां दाखयता. येतोय आमगेले दोग जाण. एकल्या नांव सँडी आनी एकल्या नांव गॉडवीन. दोगोय पयलीं अमेरिका आसताले. आनी तुमकां कितें सांगो जाय? सांगपा आनी कांय ना, बरें चलें. गाब्रियल तूं जायत्या वर्सान मेळ म्हाका. अमेरिका आहलो खूंय तूं पूण म्हाका केन्ना मेळ्ळो ना. पूण जावं जायत्या वर्सांनी बरें चलें आनी आमगे इश्टूय आयज बरो पयसो येयला, एक्सपर्टसो येयला. सो तेकाय चड आनी चड देव बरें करूं. आनीक गॉडवीन, तुगे कितें सांगपा आहा आमगे गोंयकार भाव भयण्यांक? तो गाब्रियल आमगेलो, आम दोगोय बाराबर अमेरिका आहली. सो बरें काम केलें 2 वर्सां. मागीर हांव गेलो पयलो गोंयचो मागीर आयलँडा पावलो. आयलँडा तोय येयलो. मागीर आतां पयले दीस बरें को मेळ्ळे, सगले बाराबर मेळ्ळे आनी तेशाय आमगेली जायत जाय. ती लजताय. बाय तुमकां कितें सांगो जाय लोकांक आमगे गोंयकारांक? हय लजना काय? कितें ती सगळीं लजताय कॅमेराचेर उलोवपाक. हय सांग कितें. सगलो लोक चोयताय तुमकां हे वगता. कितें सांगपा जाय? काय ना, नो कमेंट्स. पयलीं तुजें नांव सांग कितें तें. म्हजें नांव जॉनाथन. सारको सांग रे. म्हजें नांव जॉनाथन डायस. मागीर हिंग कितलो टायम जालो तूं आयलँडाचेर आयल्यार? म्हाका 5 वर्सां जालीं. 5 वर्सां जालीं. तेज्या पयलीं ही आहलो बोटीचेर काम करता. बोटीचेर. अच्छा. ओके. मागीर हिंग केश लागलो तुका आयलँडाचेर?
बरो लागला तुमचे सो गोंयकार मेळ जाल्यार आनी बरो जाता. हां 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 ओके हां रांदून येलो पळय रांदून सकाळचे येईल न्हू बरें आज कितें रांदिल्लें रे आज रांदील ना आज भाजी येयले आमी भाजलें भाजी सकाळ इंडियन जेवण मेळटा थिंगा अच्छा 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 जेयले आमी बरें आसली बुफे बुफे कशी आसली फर्स्ट टायम समथींग डिफरंट रेट किती रे बुफेकू 1450 1450 मस्त जेल हा एकल्या इंडियन बुफे हां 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 बुफे म्हूण सांग मरे. इंडियन बुफे हय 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 ओके आमगे ते सायडीन दाखयत बाबा सिटी सेंटर टावर हय हो आमगे मेन स्पॉट आयलंडाचेर कोणें मेळटा तरी टावराको मेळटाय आज सारकें सानी डे सारको बरो दोग आहा फर्स्ट क्लास म्हळ्यार थंडाय आहा आं तुमकां खबर आहा वर्सा 12 मॉर्निंग थंडाय आसात हे सायडीन पोस्ट ऑफिस आहा व्हडलें मागीर आनी कितें लिमाण कितें विचारपाक तेंकडे हय काय ना तुम धांवना कितें हय लज दोन सारकी मित्र हांव जाय गो हय सांगा म्हणजे कॅश लागल तुमकां आयर्लंडाचेर आं दोन उतर सांगाय सारकें हितून लजल जाल्यार कॅश जाता ते ती सगळी लजताय म्हळ्यार चोय तुम कोण ती ते सगळी आमगे गोंयची आं सगळी ते हाय हिंगा इंडियन बिर्याणी मेळटा तुगेली 1150 अशी घे म्हूण आनी सगळी हिंगा येयलो आहाय आतां आमी चाय येयलो आहाय आं एन्जॉय जाता हॅपी गो लकी लायफ वताय हिंगा आयलंडाचेर आमी आं व्हडलें चिंतून कांय फायद ना कितें जाता तें करपाचें आं आनी जायना तें देवा हातांत घालपाचें आं देव जाणा केदोन दिवपा जाय केदोन दिवपा नाका तें व्हडलें घेवन बसपा न्हू आनीक चड चिंतपा न्हू आपल्यागे लायफ बरें हॅप्पी व्हरपाचें जे संवसारांक आनी मोगान रावपाचें हें आतां आमी सगळीं एन्जॉय जाताय सगळीं हॅप्पी आं हितूच पयस वयत म्हाका मेळो येयलें हांवें तांकां सांगना चड देव बरें कर म्हूण आनीक युट्यूबा वयल्यान आतां सांगता चड देव बरें करूं म्हाकाय बरें चलें जिवाक तुमकां मेळ आं आनी एक पाट सांगता कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब कराय आनी सबस्क्रायब केलें तांकां चड देव बरें करूं काबार जालें ना एंड सयत मुगेलो तुमी विडियो चोयाय हो आनी एक मिनटे कितें आहा आनीक बरें मागीर दुसरो विडियो मेळचे ओके बाबा तुमकां गोंयकारां सगल्यांक चड देव बरें करूं मुगे युट्यूबाचेर तुमकां 2 उतरां तुमी उलयलें म्हूण आं हय थँक्यू ओके आं बरें गूड नायट उजवाड आहल्यार आतां वयताय न्हू मागीर कांय मेळपा नाय मेळाय म्हणटरी बरें चल गूड इवनींग म्हणया ओके मोग आसूं